बाब एक म्हाका विचारूंक दिसतानी तुमच्या फुडें एक हे प्रेझेंट जे सिच्युएशन आहा तें दवरूंक करता कित्याक तुमी आतां वर्सान म्हारगाय वाडटा सगळी वाडटाच त्याच हय बरोबर सध्या ज्यो बशी आसा हय खास करून आमी एक पणजेचें चित्र पळोवया आनी तुमी पळयलां आसतलें हय पळय जाल्यार बस स्टँडा वरसून जर मार्केटा कडेन येयत जाल्यार 10 रुपया घेता बसून आनी हय आनी तुमी कितें घेता आमचे पायलट घेतात 30 रुपया 40 रुपया घेता तोंडा घेता ते पैसे घेता म्हणजे कशें आसा हा. कंट्रोलूच ना Control ना. बेज ना कशें सांगता हे सांगता आतां गेल्या आदल्या वर्सा आरटीओ डिपार्टमेंटान हें काडलें की प्रत्येक स्टँडाचेर आमी स्टँड बोर्ड लायल्ले आहा थंय चार्ट मारा म्हणून ते चार फेर चार्ट मारा म्हणून तेन्ना खंयचें मारपाचें 2013 तें मारपाचें आतां सुरेश ठाकूर अध्यक्ष बाबा आतां मेजर पॉयंट येवया माझ्या ऍप म्हाजें ऍप माझ्या ऍप हय हो एक केला तेजेर मातसो प्रकाश घाल कित्याक तो मातसो सांग आनी वो ऍप कोणाक कोणाक कनेक्टिविटी केला कशें तुमकां फायदो जातलो हेजेर मातसो लोकांकूय कळोनी आमच्या जनतेक कळोनी हे माझे ऍप या. हे म्हाका तर दिसता प्रत्येकान म्हणजे माझे ऍप कित्याक प्रत्येकान हे पायलटांनी न्हू माझे ऍप हे जे आमी हे केलें आतां हे सरकार कडसून आमचे कडेन सरकारा कडसून एक कंपनी कडसून म्हाजे कडेन तो येयलो प्रपोजल येयलो अशें अशें आसा अशें करूंक सोदता की पायलट वेवसायाक एक तारपाक लागून आमी कितें करूंक सोदता तर तेचेर कशें कितें तेचेर आमी चर्चा केली मागीर आमच्या कमिटीनूय चर्चा केली कमिटीन हे करून एक्झॉक्ट कमिटी तेचेर डिस्कस केलें तांकां आपलें तें समजून घेतलें आनी तेंचो जो उद्देश आसा तो पायलट वेवसाय जो आसा पळय तो मातसो मोटिवेट करपाक लागून तेचो तो बॅकींग आमकां मेळटा आनी तेच्या उपरांत जेन्ना विशय गेलो तेन्ना तो विशय सरकारा कडेन गेलो आनी सरकारा कडेन आमी डिस्कशन जे केलें अशें म्हणजे चर्चा जी जाली चर्चा तेजून आमी मागीर हें केलें की सद्या पायलटाक तर वेवसाय नाच पायलटाक सद्या पायलट येयलो न्हू तासन तास तो स्टँडाचेर वाट पळयत बसता भाड्याची सांजचो वयता एमटी हंड्रेड असो निदान तो आतां खंयसून खंयसून लोक येता तुमी आसता जशें आमी पयलीं पासून केल्ले पळय मडकयचो मनीस अजून भाडें मारता पेडण्याचो मनीस अजून म्हणजे आज स्थायीक ते हांगा भाडें मारता अशें वेगवेगळे खंयसून येता ते येवपाक आनी वचपाक तेका पेट्रोल आहा पळय तेतून दिसाचो खर्च दिसाचो खर्च जेवणा खाणाचो खर्च असो आनी तो कुटुंबाक कसो हें करतलो आसा तेजेर डिपेंड आसल्या कारणान म्हणून आमी म्हणटा कितें आहा हो वेवसाय जो आहा पळय तो पयलीं आतां फक्त पायलट भाड्यांचेरूच जगतालो भाड्यांचेर निर्भर जाताले कित्याक तेका इन्कम जातालो जोड जाताली पूण आतां तो ना म्हणून आतां कितें जाता आतां भायल्यो वेगवेगळ्यो कंपनी येवन ज्यो वेगवेगळ्यो सर्वीस होम डिलिव्हरी दितात वेगवेगळ्यो दितात तेतून पायलटान तुमकां सांगता त्या वेळार स्विगी जेन्ना येयली पळय हांगा पयलीं गोंयान येयल्ली पळय पयलीं म्हाजे कडेन येयल्ले तेचो मनीस येयलो परवरी ऑफिस हाडलो तेन्ना हांवें तो विशय ना पायलट दवरलो पायलटा कडेन तर पायलट पर्यंत आमकां तें कळचें ना कितें ना तें कितें मागीर ना मागीर दुसरें आनी स्मार्ट पायलट म्हणून आनी एक म्हाजे कडेन येयलो आमच्या रोहन खंवटे सर तेणी हें केल्लो असो स्मार्ट पायलट म्हणून तूं कर म्हणजे कसली होम डिलिव्हरी कसली आतां हे ऑन आतां गव्हर्मेंटचें हें जाल्लें आसा ऑनलायन सगळें ऑनलायन सगळे पेपर सर्विसींग ती बी अशें ते आमचे इतले पायलट जे ते शिकले ना म्हटलें ते हें केल्लें आमी शिकले ना म्हणून तें वाचूंक बिचूंक सारकें तेका एक्सप्लेन करपाक तेका ती वचून डिपार्टमेंट कलेक्ट कर अशी तेका तें म्हणलें जावचें ना स्विगी करता सांग आमी हें केल्लें स्विगीचेर त्या लोक पायलट म्हणपाक आमकां नाका तें आमच्या भाडें चलता चलतालें तेन्ना भाडें आसलें आतां ती परिस्थिती ना म्हणून आतां आमी हितून 3-4 हें घातलें इन्वॉल्व केल्या हितून केल्या तशी एक म्हणजे पार्सल सर्वीस होम डिलिव्हरी जे कितें आसा त्यो एपान हे माझ्या ऍप जे आहा पळय तेतून सगळ्यो जेणे करून पायलटाक बिझनेस मेळटलो आनी जे इच्छूक कोण हे आसा पळय आमचे गोंयकार जावं गोंयकार म्हणा कोणूय म्हणा अशें तर तेका तेचे होम डिलिव्हरी मागीर गोंयकार हो निदान कोंकणी ते भरता म्हणजे गॅरंटी आहा तेची म्हणजे तो सारको विश्वासू पायलट म्हणून हो प्रवीण जाला प्रत्येकान आसात आनी तेच बरोबर कितें जालां रेंट बायक आनी रेंट कार असल्या कारणान इतले वाडल्या कारणान पायलटाची भाडी ते रेंट बायकूय व्हरतात वेगळे वयतात आनी जे भायले लोक टुरिस्ट बी येता पळय ते करना पूण हितून आतां कितें केलां हितून रेंट बायक आनी रेंट कार हे जे आहा पळय तांकां हें आतां एप आहा तें हे एपान आमकां हें जाला की फक्त पायलटाकूच न्हू हे जे टुरिस्ट येता इंडियन टुरिस्ट फॉरेन टुरिस्ट जे आहा पळय तांकांय डायरेक्ट हें करतले ते म्हाका एक सांगा हे एप जे आसा तेजो तुमकां आनी कितें सरकारी कितें बेनिफीट सरकारान मुख्यमंत्र्यान तुमकां हें केलां कितें तितून तुमकां पेन्शन स्किमा तुमचे इन्शुरन्स स्किमा आसा बाकीचे कितें तरी आसा तितून सरकार जो बॅकींग करूंक शकता पळय तो हे गरीब लोक चलयता
न्हू आतां हे आतां सरकारान ते एपाचें करून एपानसून न्हू सरकारान ओन हें केला. आमी कितें केलां ओन डिक्लेअर केला सीएमान आमच्या कार की जी आमची स्कीम 2000 पेन्शन स्कीम जी आसली पळय बंद पडलेली आसली पळय ती परती आमी चालू आमी कंटिन्यू करता. त्या मातशें फुडें ती ही आसा चालू करपाक लागून चालू करता म्हणल्यार कशें करता अशें तेणे सीएमान म्हटना 1 ऑगस्टाच्यान आमची पेन्शन स्कीम जी आसली पायलटांची 50 वर्सां आमची पयलीं 50 वर्सां इतली 50 ते 60 म्हणजे मागीर फुडले आसात न्हू ते कंटिन्यू सगळ्यांक उजा पायलटांक 50 ते 50 वर्सां जाल्यार ताका पूर्ण आनी म्हणजे 10 वर्साचो गॅप 10 वर्साचो गॅप ज्या म्हणजे 10 वर्सां तो 10 वर्सां घेतलो की 2 जितलो 2 वर्सां जे ती ताका चालू करता 1 ऑगस्टा पासून चालू करता. इन्शुरन्साचे कितें आसा? इन्शुरन्स ना इन्शुरन्स आमचो आसा आमचो गव्हर्नमेंट ना आमी गव्हर्नमेंटाकडे डिमांड दवरलो आमची इन्शुरन्स स्कीम आमी केल्ली आसा पायलटांक लागून जीवनदायिनी स्कीम आमचे कडेन आसा. तेजो हें आसा कितें 560 रुपया इयरली ग्रुप स्कीम ग्रुप स्कीम आहा ती जीवनदायिनी ग्रुप ती आमची असोसिएशनाची तातूंत 560 रुपया पायलटांक भरपाचे वर्सा पूण कांय पायलटांक तेच भरपाक जायना म्हणून तो हें जाता. तेतून जर गव्हर्नमेंटान जर हें करीत आमकां सपोर्ट दिता असो तर तें एक बरें जातलें. आनी दुसरी एक हें केल्ली आसा गव्हर्नमेंटान की ह्यो आतां इनलिगल जे आसा इनलिगल मोटरसायकली बाकी कोण हें करता पळय ते आपूण हें करता स्टॉप करपाक ऑर्डर दिल्या दिसता. हय पुलिशे कडेन आरटीओ हें करून दिला अशें. आनी बाकीचे तीच आतां दुसरी हें केलां की 50% ही बायक आमी जी आतां हें घेवपाचें केल्या ही बायक कित्याक पेट्रोल जे आसा ही बायकाक तुमकां भर दिल्या ही बायक आनी एक कंपनी कडल्यान हांवें टायप केल्या ती एक कंपनी कडल्यान तेणी सांगलां आमकां तेणी आश्वासन दिलें आमी कितें हें करता स्पेशल पायलटांक लागून वेगळी बायक तयार करता ती कंपनी आनी 50% तुमकां दिता. 50% सबसिडी सरकारान म्हटल्या सरकार सीएमान सरकार दिता. आतां सरकारान आश्वासन दिल्यार मागीर दितलोच न्हू दितलो. आनी आमचो मुख्यमंत्री जितलो असो म्हणजे इतलो ह्या बारीक बारीक लोकांच्या मुख्यमंत्र्याचो आनीक 6 म्हयने उरल्या न्हू प्रश्न कितले उरले ते आमकां सांग तो परत जातलो मुख्यमंत्री न्हू कित्याक जाणा न्हू ते हांव म्हणना उरले आसत कितें आतां येना दुसरो जरी येयलो तर आतां ह्या मुख्यमंत्र्यान जर दिला जर कंटिन्यू जातलो तो कोण हें करतलो हें करचो ना न्हू. हय तो ते आमकां गॅरंटी आसा कित्याक जेन्ना सरकार कितें उलयता पळय ते आतां फक्त कितें आसता फॉलोअप करपाचें तें डिपेंड आसता जातलें की ना. पूण तुम्ही 100% सॅटिस्फाय कालचे जो ऍप मुख्यमंत्र्यान लॉन्च केला मुख्यमंत्र्यान लॉन्च हें केल्लें आश्वासन दिल्लें आसा. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमचो मोविन बाब बुदिनोन हेणी आहा पळय तें जें कितें आरटीओ डिपार्टमेंटाकडून कितें जें जाय तुमकां पळय तें आनी अध्यक्ष आनी एक समस्या म्हणटा ते तुमकां ते ऍप म्हणना फुडें मोबायल एंड्रॉइड एक्चुअली मोबायल ज्या लोकांक कसो हें केला ज्या लोकां कडेन मोबायल व्हडलो मोबायल ना स्मार्टफोन ना ऍप जे आहा पळय ते मोबायलाचेर चलता मोबायलूच चलता तें कशें जेचे कडेन ना जेचे कडेन स्मार्टफोन ना ताका फोन दिवपाचें अशें सरकारान घोशीत केलां आतां कालच्या हेतून. पूण त्याच बरोबर जी आमची आतां ती कंपनी म्हाजी ऍप कंपनी आहा पळय तेणी म्हटलां आतां खंय लास्ट फायनल खंय जाता तें पूण स्मार्टफोन हो पायलट जाका ना जेचे कडेन ना ताका मेळटलो सरकार दितलो. सरकार आतां सरकारान सांगलां म्हणटून सरकार आतां हें वाचलां सरकार दितलो अशें आमी रयतूच धरया न्हू. तुमी पाठपुरावो करता हांव तो पाठपुरावो करीतच आहा न्हू हांव पाठपुरावो करीत आहा म्हणून कालच्या एपान सगळें हें जालें अशें न्हू. म्हाका एक आनीक तुका समस्या कालूच आमी गोवा रिपब्लिक्सान एक म्हापसा कोण तुमचे जे पायलट आसा तेंची प्रतिक्रिया आमी घेतलेल्यो ते म्हणटा आमकां ऍपा विशयी आमकां कांयच म्हायती असोसिएशनान दिवंक ना अशी तक्रार आनी ते म्हणटा आमकां ते मोबायल दिलो जाल्यार आमकां तो मोबायल आमकां यूज करूंक मेळना अशी कशी पळयता तुमी समस्या. आतां खंयची जेन्ना खंयची नवीन गोश्ट येता पळय ती पयलीं शिकोन येना न्हू. खंयचो वस्तू खंयच्या हातीन घेतल्या उपरांत पळयल्या उपरांत तो शिकता आनी ना म्हटल्यार आतां जे आहा पळय आतां एप आतां आमचे जाणटे पायलट आहा पळय तांकां कळचें ना खबर आहा आमकां मान्य तें आनी कांय आहा पळय तांकां इंग्लीश येना ते येना पूण हे एप जे आहा पळय हे एपान सगळ्यो लँग्वेजी आहात सगळ्यो कोंकणी आसा मराठी आसा इंग्लीश आसा हिंदी आसा उर्दू आसा फॉरेन सगळ्या लँग्वेजी भितर आसा पूण तूं कोंकणीन हें कर कोंकणीन भाशेन कर. दिसता ती कार्यशाळा घेतले तुमी. हय कार्यशाळा आतां ना हे आमी पयलींच हें केलां आमी सांगलां हांव सगळ्यांक भोंवूंक शकना प्रत्येक तेंचे म्हणून तुमी वचून ते एड करपाक जाय लोकांक कळपाक जाय शिकोवपाक जाय. मोबायल घेतलो की ना एक प्रेजेंटेशन दितलें
प्रेसिडेंट दितले खंय खंय वचून पयलीं ते कन्व्हिन्स करतले प्रेसिडेंट हो मोबायल कसो हें करूचो ते कसो करपा जाय कितें करपा जाय कशें ते शिकयत तेच दाखयतले एक हें करून करून जी कंपनी आहा पळय त्या कंपनीचे मनीस वचून थंय रिप्रेझेंटेटिव्ह ते सगळे हें करतले. आणि त्यांची एक तक्रार म्हणजे आमकां कालचे जर कांयच माहिती दिवना तेजे विशयी मातशें स्पश्टीकरण दी. कोणी सांगला हें? हे कायले आम्ही काल एक म्हापसा एक हें घेतलेले त्या विशयी आमकां कांयच हें जावंक ना आनी कांयच खबरूच ना म्हणटा ते. आतां म्हाका सांग सगळे एका सगळे काँग्रेसीन ना सगळे काँग्रेसी कडेन ना न्हू मेंबर हय. सगळे एमजे कडेन ना किंवा बीजेपी कडेन ना प्रत्येक विरोधाक विरोध आसात न्हू हय. विरोध म्हणजे पॉलिटिकली विरोध जाला नो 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 पॉलिटिकल म्हणना हे वैचारीक विरोध वैचारीक वैचारीक म्हणटा विरोध. वैचारीक विरोध हा. जाका कितें बरें आसता कितें ना तुका सांगता हांव जेन्ना कोरोनाच्या वेळार जेन्ना आतां म्हापशान हांव खंयसून हे फुड्स पॅकेटां घेवन गेल्लो एक गाडी भरून कोणा आणि तेन्ना हांवें पळोवंक ना हो म्हाजो मेंबर आसा की तो म्हाजो मेंबर ना सगळे जितले इक्वल आहा पळय सगळ्यांक दिल्ले अशें सगळ्यांक दिल्ले त्या वेळार म्हणून ही ठाकूर आणले आमकां नाका अशें म्हणूंक ना त्या सगळे दुसरी गोष्ट कोरोनाच्या वेळार जेन्ना हें जालें कोरोना आमच्या मुख्यमंत्र्यान तेन्ना हें केलें 5,000 वन टायम हेल्प कोरोनाच्या वेळार हें तेन्ना हांवें पळोवंक ना हांवें पायलट मेंबर म्हणूंक ना पायलटांक रिक्षाकारांक हे टेम्पो पिकअप हाडली सगळ्यांक ओपन करून दिलें जे म्हाजे कडेन हांवें कंडिशन घातलें कित्याक जाका खरो जे आहा पळय ताका आमी व्हेरीफाय करून दितले अशें सगळ्यांक दिल्ले आमी पार्शियलिटी करूंक ना हो म्हाजो तो म्हाजो डिफरन्स करून सगळ्यांक कळ्ळा सगळ्यांक आतां लोक कितें उलयता पळय उदक विरोधाक विरोध आहा तेवढे जे म्हाजे मेंबर ना की म्हाजे हितून कनेक्टीव ना ते ज्या मनशांनी आमी शिडी थंय मारल्या स्टँड नोटिफाय केल्लो आसा म्हापसा टॅक्सी स्टँडाचेर ओल्ड म्हापसा ओल्ड टॅक्सी स्टँड पळय स्टँड नोटिफाय करून तेन्ना भोसले साहेब तेन्ना वाचलो आमचो हय भोसले अशोक भोसले साहेब आनी सर आमचो हांगाचो एक थंयचो बाबूश आमचो मंत्री त्यांच्या हेतून तो उद्घाटन केले स्टँड त्याची ऑफ द शेड घातले आतां खंय खंय रोटरी घालून घेतल्या या लोकांक तो कितें हें करूंक सोदता ते काय म्हणून ना आमी काय म्हणूंक ना तुम्ही वेलकम करता तेंकां सगळ्यांक आमी कोणाकूच हें करूंक ना एका जाय तेणें हांगा येवपाक जाय अप्रोच करपाचो जेका जाय पद्दतीन यो आमी केन्ना हें करूंक ना जे कितें कंडिशन आहा ते फॉलो करपाक जाय आमचे रुल्स कितें आसा रेग्युलेशन कितें सोसायटी आहा पळय ते फॉलो करपाक जाय वर्सान कितले एकदम मिटींग जाता तुमची वर्सा आमची प्रत्येक 3 महिन्याची मिटींग आसता पयलीं आमी पर मन घेताले पण आतां लोक मिटींग कोणाची घेतलो आता सांग आता जवळजवळ 26 वर्सां तुम्ही अध्यक्ष आहात कितल्या एज पर द बायलॉज 1860 रजिस्ट्रेशन तुमचे न्हू 1860 त्या हितून तुम्ही रजिस्टर्ड जाल्ले आसा आणि कितल्या वर्साची 5 वर्साची काय 3 वर्साची टर्म 5 वर्साची आसता एव्हरी इयर सिलेक्शन जाता एव्हरी इयर्स आमच्या तुझी परत कंटिन्यू ते हांव नाका म्हणटा हांव म्हाका नाका म्हणटा कोण घ्या तेच नाका हांव प्रत्येक वेळार तेच सांगता की घेवपाक बाकीचो कोण घ्या कोणाक नाका ते म्हण तूं ना जाल्यार आमकां असोसिएशन नाका प्रत्येक वेळार तेच जाता तूं ना जाल्यार आमकां असोसिएशन नाका अरे ठाकूर म्हाका दिसता तूं अध्यक्ष जाला हांगास तुका काय पेमेंट काय आसना बरोबर न्हू तूं सोशल वर्क कशें काम करता त्याक धंदो सोडचो पडटा तुका आनी हांगासर ना कितें आतां म्हाजो हें घेतल्याचेर आतां ही भितर इतलें काम आसता की धंदो करूंकूच शकना भायर हें ऑफिशियली हेचे कोणाची कंप्लेनी कोणाची प्रॉब्लेम कोणाची कितें चालूच आसता तें फक्त अशें ना कितें कोणाक खंय केन्ना आनीक म्हाका एक तुज्या ऑफिसान आसा आमी आनी म्हाजे म्हायती प्रमाणे तुमी हांगासर रेंटल हे ऑफिस चलयता 2 स्टाफ आसा तुमचे कडेन तुमी आसा हे कसो खर्च तुमी कसो हे करता खंयसून तुमकां इन्कम ना इन्कम कसो करता म्हणजे आमचे रुरल दिल्लीचे कितें आसा पळय ते आमचे कितें करता जो कितें काम करता पळय ताका आमी आमच्या फंडानसून जे आहा पळय ताका रिलीफ हें करता ते म्हणजे की वराच्या प्रमाणे दिसाच्या प्रमाणे कितें काम करता तो तेका ते आमी दिता अशें ते हेतूसून तो तेतूसून खंयचो येता आमचो तो फंड आहा पळय फंड सद्या हातून सांगता गेल्या वर्सा सप्टेंबर ऑक्टोबर आमचे कडेन कांयच नासलें सप्टेंबर कांयच ना झिरो आसलो त्या वेळार आमी कोणाचे ते इंट्रस्टान पयशे घेवन पेमेंट दिला भाडें दिलां तशें दिलां खूब हें आसा अडचणी म्हणजे फायनान्शियल सामकें लोक पयशेच भरूंक सोदनात वर्साक 360 रुपया ज्यो भरपाचे आसा सुरेश बाब आनी तुमी एक सामाजीक जबाबदारी म्हणून काम तुमी करता एक तुमचे कडेन टच आसा पॉलिटिशना कडेन तुमी पॉलिटिशनाकूय तुमच्या फंक्शनाक आपयता आणि बाकी कडेन आमी पयल्या जशे फोटोग्राफी म्हण जावं बाकीचे एसोसिएशनां चलता ती थोडे प्रिमायसीस सरकार तेंकां दिता तुमी अशी केन्ना मागणी केल्या स्वतंत्र प्रिमायसीस धाकटे ऑफिस ते म्हणून हांवें आतां म्हाजे आतां
प्रत्येक वेळा जितले आता प्रत्येक हेका आमी हें केल्लें खंय खंय जागो म्हाजे कडेन सगळे लेटर सगळे आसा फायली भरलेले म्हाजे कडेन भरलेले आसा सुरवाती पासून जे हें केल्लें आसा हाका खंय पोन्नो खंय खंय नांवां दिल्लीं आसा आनी त्या वेळी पर्रेकार जेन्ना हाडलो तेन्ना एज्युकेशन डिपार्टमेंट पर्वरी थंय तेणी म्हाका जागो हें करपाक अशें जालें डायरेक्टरा कडेन मे बी डिस्कस बी जालें अशें जालें की तुका अमके कडेन जागो म्हणजे आमी खंय मागलेलें आतां ओल्ड आमचें एज्युकेशन ओल्ड बिल्डींग बंद जाली खाली जातली दुसरी त्या नॅशनल थिएटरा कडेन ते प्रायमरी स्कूल जे आहा पळय ते खाली जातले अशें जागो दाखयले खंय खंय जागे दाखयले खंय आमचो दितलो सरकार दितलो अपेक्षा आहा आतां ह्या आमी तुम्ही असो दबाव धाडला दबाव म्हणजे आता लास्ट सुद्धा जे सीएमाक दिला पळय हे दिला पळय तितून 12 पॉयंट आसा तितून हो पॉयंट आसा तितून हो पॉयंट आसा खंय तरी पोन्नो घे आहा पळय पोन्नो खंय जागो सरकारचो खंय तरी खाली आहा थोडो आमकां जागो दिया हे परवडचें ना तुमकां इन्कम ना हे सध्या आमचे टेबल स्पेस आमचे ऑफिस आहा पळय हे टेबल स्पेस आमकां स्पेशली ना हांगा हेजे भितर 3 कॅबिन आसा वेगवेगळी आसा हे स्पेस हे टेबल बेसिस चलता आता ना भितर आमकां करचें पडटा एडजस्टमेंट करचें पडटा हांगा सरकार दितलो अशी अपेक्षा सरकार आता अपेक्षा करूया की सरकार जे आहा पळय तें आतां पळया कितें जाता तें अशें आनीक विचारता तुका आतां तुमी आतां जवळ जवळ 45 इयर्स एक प्रेसिडेंट 26 इयर आनी 45 इयर कनेक्टिव्हिटी आहा झोकून घेतलेलें आयुष्य झाकून घेतलेलें आहा आनी तुमी आतां हे कशें पळयता आतां कित्याक तुमी आतां मनीस जाणटो जायत वयतलो फुडें सक्सेसर कोण आसतलो कहो दिसता आनी फुडें भवितव्य कशें पळयता ह्या एसोसिएशन कितें हांव दुसरें सांगता तुका हांव कशें सांगता कित्याक ती एक चिंता कशी आसता एक गोष्ट म्हणजे सांगता तुका हांव एक जशें आतां हें आसा पळय आमचे इयरली जें आसता पळय ऑडिट जाता सगळे प्रत्येक वर्साचे ऑडिट जाता आतां बाकीचे असोसिएशन बाकी खंय खंय संस्था कितें आहा तांकां जशें ह्या गव्हर्मेंटाक खंय कितें तरी ग्रँड मेळटा आसतली न्हू मेळटा तशीच ग्रँड आमकां अरेंज करची अशी म्हणून आमकां थोड्याक थोडे कितें दिवची अशें आमी गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट केल्ली केला सगळें म्हणजे कितें आर्थीक दृश्ट्या कितें आमकां कितें सरकारान दिला अजून कांयच ना अशें मेळोंक ना तुमचे एसोसिएशन प्रत्यक्ष मुख्यमंत्र्याकडे बीन भेट जाल्या भेट म्हणजे मुख्यमंत्र्याकडे आतां सध्या आतां पयलीं जी मुख्यमंत्री कडेन आसली भेट जाताली हेचे कडेन आतां ह्या आमचे सध्या आमचे मुख्य प्रेसिडेंट मुख्यमंत्री आहा जाका दोन ते घरा कडेन वचून मेळ्ळे आमी ऑफिसान मेळ्ळे हांगा एक गेल्ले तेजेर कांय अजून सांगना अजून आतां पळय आतां काल जे कितें जालें तें फायनल म्हणूया तितून जर कितें जाता आतां बरे दीस येतले बरी अशें आशा आमकां निर्माण जाल्या बरे दीस आतां येवपाचे आसा कित्याक आतां जे काल पासून रिस्पॉन्स जो मेळ्ळा आतां सीएमान सांगला 50% मोटरसायकल घेवपाक दिता एक जालें न्हू अशें तें म्हणजे एक होप्स कित्याक सुरवात खंय जावपाक जाय सुरवात जाली की ना ते मागीर ते कनेक्टिव्हिटी भविष्य उज्वल आसा पायलटांक जगा वयलो एकमेव ह्या गोंयान व्यवसाय चलता हांगासर म्हणून अचबीत जाता ट्युरिस्ट अचबीत जाता प्रायव्हेट ज्यो गाडयो टॅक्सी त्योय तुमचे कडेन मुकाबलो करता तो तेंचो आनी आमचो मुकाबलो आमी ते मुखार प्रयत्न जाय म्हणून आमी आतां पायलट व्यवसाय जो आहा तो टिकून उरपाक लागून माझें ऍप ही जी संकल्पना आमी घेतल्या पळय तांत्रीक संकल्पना जी आहा पळय ती घेतल्या पळय तेतून हो पायलट व्यवसाय हांव जरी नसलो तर जे आमी मनीस तयार केल्ले आसा आतां फक्त कितें आतां फायनान्शियली स्ट्रॉंग ना म्हणून कोण जबाबदारी घेवंक सोदना फायनान्शियली हे जाल्यार नवें जनरेशन तुमकां जॉयन जातलें दिसता आतां तेंचेर आसतलें आतां कितें आसा आतां जर तुका 50% जर मोटरसायकल मेळटा कोण तरी करून दिता तर तुका नाका दिसतली ती 2000 रुपया जर तुका म्हयन्याक 50 जाल्या वर्साक जाल्यार अशें तर चालू करता जाता तुका नाका दिसतली ती जर नाका ती नाका घेवन तेणी आतां पूण हे वयतले पळय ते म्हाजे आमच्या हेतूसून भायर वयतले सरकारान जर हें केलें सरकारान जर हें केल्लें आसा तर तें आमच्या हेतूसून फुडें आमच्या असोसिएशनातूच फुडें वयतलें अशें बरें देव बरें करूं म्हणटा गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 श्री कृष्ण हडणकर आनी सुरेश तुमकां म्हणटा कित्याक म्हणटा तुमी आतां माहिती आमी सगळे कडेन जे कितें उलयलां माहिती आमी सगळे कडेन दितले देव बरें करूं म्हणजे गोवा रिपब्लीक तुमी हांगा येयले तुमी आयकलें पयले सारकें आसा आनी कालच्यान तर फक्त म्हाजें हेंच हें जाल्लें आसा की सगळे कडेन हें पळय सगळे आतां कोणाचें बरें हें मेळटा कोणाचें वायट मेळटा कित्याक आतां आमी वायट तें बऱ्याच म्हणटा हांव वायट पण शिकपाक तें शिकपाक मेळटा वायटासून तें बरें शिकोवंक मेळटा तर तेका लागून आणि एक तुका एक प्रश्न लास्ट म्हणजे ते चेतन कामत आसा टॅक्सी एसोसिएशन ओनर तेणे येत्या 14 तारखेर तेणे मिटींग आपयल्या
अच्छा तेंचे म्हणणें कितें की अशें आहा की आमी कोणूच सरकारा कडेन येवंक ना तुवें रोखडेच कनेक्टिविटी केली असो तेंचो आरोप कसो आहा ना तेचो तेंच्या आनी आमकां कॉन्टॅक्टूच ना न्हू ते कशें पळयता तुमी ना आमी ते आतां प्रत्येकाचे प्रत्येक वेळ न्हू प्रत्येकाचे. तेचो वय तेंचो आहा न्हू तेंच्यांनी विकोस येता कशें तेंच्यांनी पळोवप अपोज तें तुका अपोज तशें काय करूंक ना तेंच्यांनी. ना आमकां तशें काय नासलें कित्याक आमचो आमचें हेंच ना न्हू असो तेंचे कडेन आमचे कॉन्टॅक्ट येवंकूच ना न्हू अशें प्रोटेस्ट 14 तारखेर तो प्रोटेस्ट जातलो त्या संदर्भात प्रोटेस्ट 14 तारखेर मंगळारा दिसा जुलय आतां कितें आहा तेंचो कशें कितें तें कशें हँडल करप कितें करप जेणे तेणी आपापलें काम आपल्या तरेन करपाचें कितें करप तें आमकां काय लागना थँक्यू बरें